पर्यंत कितें कितें जालो त्याचो आढावो घेवपाचो हो म्हाका दिसता समय आसा, कारण आनी एक 3-4 म्हयन्यांनी इलेक्शन येवयलेला. हांव सुरू करता. म्हाका खबर आसा की गेल्या 20-25 वर्सां ह्या पंचायतीन हांव काम करता आनी ह्या पंचायतीचो इतिहास हांगासरले सगळे म्हाका चडशे ज्ञात आसा. त्यामुळे हांव थोडोसो वेळ घेतलो पूण एक सविस्तर आढावो तुमच्या मुखार दवरता. हांव मार्गावाडी वयल्यान सुरू करता. 2017 आमी एक 3-4 बंधारे बांदले. 2017 ते 17ची कामां हांव हेच करिना, घेयत ना. 2017 एक 4-5 बंधारे बांदले. आता उदळशा म्हणटा ते एक बंधारो बांदलो. त्या बंधाऱ्याचो दुश्परिणाम कितें जालो की तेंचे ज्यो सायडीच्यो दडो आसल्यो त्यो दडो कोसळपाक लागल्यो आनी शेतकऱ्यांचें प्रचंड लुकसाण जावपाक लागलें. 16 तो बंधारो जालो आनी तेंची थंयच्यान मागणी येवपाक लागली की आमकां दोनूय सायडीनी रिटेनिंग वॉल बांदून दिया अशें म्हणून. भरपूर प्रयत्न जाले. नंदू हांगासर विटनेस आसा. हांव आनी नंदू कितलेशे फावटी त्या हितून गेले पूण लास्ट अशें सिच्युएशन येयलें की ती वॉल जायना. मागीर 2022 भाऊ येयलो. भाऊच्या म्हऱ्यांत गेले आमी आनी म्हाका सांगपाक खूब खुशी भोगता 5 कोटीची वॉल बांदून आमी पूर्ण केल्ली आसा. ही मुद्दाम ही वस्तुस्थिती सांगता हांव बाबा खंयच्या तरी पॉलिटिकल हेका प्लीज कर आनी तेका मतां मारून सांगना, वस्तुस्थिती सांगतलो हांव. मागीर तुमचें डिसिजन. दुसरो हांगासर एक रस्तो पास जालो खूब वर्सां पयलीं. अदुलशी म्हणून हांव 8-10 घरां आसा थंय. जवळ 47 लाखाचो 48 लाखाचो रस्तो. कितलेशे वर्सां पास जालो, टेंडर जालें, काय जावना. भाऊ येयलो. भाऊ म्हऱ्यांत गेलो. भाऊ हांव आतां त्या वार्डांत पंच जाला, कितें करुया, तो रस्तो जायना. भाऊ कोणा कडेन ते फामेचो कडेन कोणा कडेन उलोवन आमी ते रस्तो पूर्ण केलो. ताचे नंतर हांगा एक गांवसा एक मोडके कलवट आसा. ते केन्नाय पडटलें सकयल अशा प्रकारची स्थिती आसा. त्यामुळे त्याचे बी टेंडर जावन आतां येणारे पावस आसा म्हणून रावला. ते जवळ 60-70 लाखाचे टेंडर आसा. ते बी काम पूर्ण जातलें. उदळशे ब्रीज म्हाका याद जाता हे उदळशेचे प्रशांत सगळं सांगतले ह्या पावसाक तो व्हांवन वयता सिरीज. तुम्ही जर काय करिना ह्या पावसाक व्हांवन वयता. अशा प्रकारे आमकां दर वेळा पंचायतीच्या ग्रामसभेक हेका हे जालें. आयज जवळ थंय 3.5-4 कोटीचें काम चालू आसा आनी येणाऱ्या कालावधीत हो पूल व्हांवन वयचो ना हेची जबाबदारी आमच्या गणेश गांवकारान घेतलेली आसा. ताचे फुडें वयता उदळशा विठ्ठल रखुमाई मंदिर. खरें म्हणजे म्हाका याद जाता 2007च्यान आमी तें मंदिर बांदता. हांगासर प्रशांत बी आसतलो. 2007 लागता पूण धीर येयना. मंदिर मोडटलो कशें, उबें जावपाक जायना तें. मंदिर मोडटलो कशें. 2022 जेन्ना भाऊ कडेन आमी गेले, भाऊ म्हणपाक करुया कितें तरी. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या म्हणजे कशें काम गाठोवप आसता पळय, कशें काम करून दिवपाचें आसा. ती कळाशी आसलेलो मनीस जर खुर्चेर बसलो जाल्यार कितें जावपाक शकता हेचे आदर्श उदाहरण विठ्ठल मंदिर. तेणें फुडलो जो सभागृह आसा तो आपल्या MLA फंडांतल्यान दिलो. भायले जे सुशोभीकरण आसा. आनी एक गोष्ट सांगता, भाऊ GTDCचो चेअरमॅन जालो. त्या GTDCच्या चेअरमॅन पदाचो फायदो कसो घेवप आनी तेचे पुरेपूर युटिलायज कशें करप हें तेणी सगळ्या मतदारसंघांत दाखोवन दिल्लें आसा. जवळ 27 का 28 घेवप. त्यामुळे एक मनीस योग्य मनीस एका खुर्चेर बसलो जाल्यार कितें जावपाक शकता हेचे आदर्श उदाहरण गणेश गांवकार आसा. हो हे जे मंदिर आसा हे मंदिर RDAतल्यान हॉल घेतलो. हॉल खूब आसलो थंय पूण हॉलाची परिस्थिती त्या जिर्णोद्ध विचित्र परिस्थिती जाली. तितल्यान घेतलो. ते सादारण 35 लाखाचें काम आसा. ब्युटिफिकेशन घेतलें थंय GTDCतल्यान, गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंटातल्यान. ते जवळ 60 लाखाचें काम आसा. अशा प्रकारे ते निवळ सुसज्ज अशें मंदिर आहेत ते उबे आसा. पुढे वचून पळोवचें. कुमारवाडा हाचो एक मोठो इतिहास आसा. हांवें तुमकां मुद्दाम सांगलें की हांव एक 5-7 मिनटां घेतलो आनी घेवपाची गरज आसा आनी तुमकां सगळ्यांक करपाची गरज आसा. कुमारवाड्यार RDAन आमी थंय गणपतीचें मंदिर आसा सकयल. थंय हो हॉल बांदलो. तेन्ना सांग 15 काय 16 भाऊ आसतना RDAतल्यान हॉल. तेच्या नंतर थंय कांयच जावना. भाऊ थंयसरली कमिटी वचून मेळ्ळी. GTDC चेअरमॅन जाल्या बरोबर उरलेले सगळे देवूळ आपूण कंप्लीट करता म्हणून थंयसरले
देऊळ आसा ते 70 ते 80 लाख खर्च करून थंयसर ते देऊळ पूर्णत्वाक वयपाचें काम सुरू आसा. येणाऱ्या काही 2 महिन्याच्या कालावधीत ते स्थापना जावन मोठो कार्यक्रम जातलो. काल भाऊन ते मिटींग सुद्दां केल्या. त्याच्यानंतर आगळोच म्हणटा थंय एक सातेरीचें मंदिर आसा आनी थंय आमी खंय कार्यक्रमाक गेले की एक मागणी आसताली की त्या मंदिराक लागून एक खूब खोल भिंत आसा. खोल अशी दरी आसा आनी ती भिंत जर कोसळ्ळी जाल्यार तेंची स्टेज घेवन वयपाची अशी सिच्युएशन आसली. त्यामुळे ती भिंत बांदप ही खूब वर्सांची मागणी आसली. पूण येणाऱ्या कालावधीत ती भिंत बांदपाचें काम सुरू आसा आनी त्या मंदिराचें काम सुरू आसा. त्या टेम्पलाचें 70 लाख खर्च करून सुशोभीकरण करपाचें काम सुरू आसा. देऊळमळ हांगा गंगाराम आसा, गोविंद सावंत आसा. थंयसरल्या देवळाचें काम जवळ जवळ 80-90 लाखांचें सुरू आसा. त्याच्यानंतर आनी एक विषय म्हाका याद जाता, मदलावाडा ब्रिज म्हणून एक आसा. 2002 हांव पयलो सरपंच जाल्लो तेन्ना माधवराव देसाय थंय ब्रिज जावचो जाल्यार उपोशणाक बसलो एका दिसाच्या. म्हाका याद आसा 2002 आनी आज 2026 तोय ब्रिज करपाक भाऊकूच निवडून हाडलो पडलो आमकां. नाल्यार कितलेशे येयले गेले पूण तो ब्रिज जावना. ही वस्तुस्थिती. हांव कितें भाऊ प्लीज करपाक किंवा भाऊचो हांव समर्थक म्हणून उलयना. सत्य परिस्थिती आसा. जालो तो जालो. तेच्या कारकिर्दीन ताणें करून घेतलो. कसो करून घेतलो तो तेच्या भाशणांत म्हणटलो. गाडगे जवळ गाडगेचें मंदिर आसा तेचे जवळ जवळ 40 लाखाचें सुशोभीकरण आसा. मदलावाडा 40 लाखाचें. वायंडिंग ऑफ तांबडे सुद्धा रोड अशी परिस्थिती आसली की दुसरी गाडी इल्ले सकयल पडपाची. ती जवळ जवळ 2 फेसाक आनीकूय 2 फेस येवपाचे आसा. ते वायडनींग करपाचें जे काम आसा जवळ जवळ 1,20 लाखाचें ते बी हातान घेवन पूर्णत्वाक व्हरपाची कापासता ती. थंय भरपूर अडचणी आसल्यो. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हातूच लावपाक दिनासलें. पूण भाऊन कशा प्रकारे ते काम केलें ते तुमकां सांगता. ब्युटिफिकेशन ऑफ पानशी टेम्पल आतां जे आमी म्हटलें. मळेम क्रिमिटोरियम हो एक मोठो विशय आसा. थंय एक वयपाक रस्तो ना. पूण आमी म्हाका सांगपाक खूब वायट दिसता की तो रस्तो सगळो 89 लॅक्साचो आमी पास करून घेतलो. पूण काही लँड ओनरांनी ताका मातशें ऑब्जेक्शन हाडला. तरी आमी तांकां परत पांया पडटले आनी तो जाता जाल्यार जवळ जवळ आमी करून दिवपाचो प्रयत्न करतले. अशा प्रकारे वेगवेगळ्या हितूंतल्यान जी कामां सुरू आसात जवळ जवळ 100 कोटीची कामां सांपड्ड्यात. 100 वयर हांव टोटल मारना. 100 वयर कोटीची कामां सांपड्ड्यात. पूर्णत्वाक वचपाची आसा किंवा तीन पायपलायन आसा. हो सगळ्याचो आढावो कित्याक घेता की आमकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय कितें जाल्ला राजकीय दृश्ट्या. आमी जेका मत मारलें तो करता कितें हे खूब जाणांक प्रश्न पडटा. कोण तरी कितें तरी सांगता आनी तो मागीर भलतोच कडेन भरकटत वयता. तशें जावचें न्हू म्हणून हें सांगपाचें कारण. सादारण तोय बी विशय हांव घेवपाक सोदता. आमची जी पंचायत बॉडी हांगासर बसलेली आसा सगळे 7य पंच आमी काम करपाच्या तयारीन आसा. काम करप कितें तरी काम करप आनी त्यामुळे पंचायतीचे जे हे आसा प्रगती पुस्तक हे बी तुमच्या मुखार दवरपाची गरज आसा. पंचायतीन आमी जवळ जवळ 15 फायनान्सान जवळ जवळ 3-4 लाखाची कामां केल्ली आसा. आता GIA म्हणून आमकां एक ग्रँट येता. GIA ग्रँट इन एड म्हणून येता परीक पंचायती. ती जवळ जवळ आमची 11 कामां येणाऱ्या कालावधीन सुरू करपाची आसा. आनी ती ग्रँट पास करपाचें जे काम आसा ही ग्रँट हाडप सोंपी ना. भरपूर कठीण आसा. ती ग्रँट पास करपाची 1 कोटीची कामां 11 कामां ह्या दिसांनी आमी वर्क ऑर्डर दिवन तेजें भुमिपूजन करतले की 11 कामां ह्या दिसांनी पास करपाचें जे काम आसा तें भाऊन केलें. म्हाका खबर आसा आमी पयल्या मिटिंगेक हे आमकां ठराव घेतलेले. पयल्या मिटिंगेक आनी ठराव घेवन फायली करून धाडल्यो. ह्यो कामाचे पयशे आमकां कशेच मेळत नासले आनी म्हाका सगळे जाण सांगताले शिरीश तें तुका मेळना रे, तें तुका मेळचना रे, तें खूब सेटींग आसा, तें हें आसा तें आसा. हांवें भाऊच्या कानार घातलें. भाऊ अशें आसा तुज्यो फायली खंय आसा. हांवें डायरेक्टरा कडेन आसा. एक दिसा म्हाका फोन केलो की तुजी फायलीची ऑर्डर घेवन जाला म्हणून. अशा प्रकारे काम करपाची जी आसा. आनी एक मागणी आसली खूब पयलीं पासून. हे जे रस्ते आसा त्या रस्त्यान सगळ्यांक स्ट्रीट लायट जाय म्हणून खूब पयलीं पासून मागणी. खास करून पानशी ते सातपार थंय गोव्या रेड्याचो वावर आसता म्हणून थंय स्ट्रीट लायट आसची. आमी पयल्याच मिटिंगेक हो ठराव घेवन भाऊच्या नदरेन हाडून दिलो आनी भाऊन जवळ जवळ 65 ते 66 कोटीचो एस्टिमेट पावन आयज थंय स्ट्रीट लायटीचें काम जोरात चालू आसा.
काही अंशी हे बी जाल्ले आसा. आता असे सगळे हे कामाचो आढावो हांवें तुमच्या मुखार दवरला. आता प्रश्न असो जाता की हो आढावो तुमकां कित्याक दवरलो? आमकां सगळ्यांक जज करपाक जाय येणाऱ्या कालावधीन आमी कितें करपाक जाय जज करपाक जाय. थोडोसो ह्या वार्डांतले लोक चड आसा म्हणून हांव म्हाज्या वार्डांतले काही विशय आसा ते हांव सांगता. सगळ्यांत पयलीं हांवें दिल्लो तो जाहीरनामो आसा. ह्या जाहीरनाम्यातले 90% काम पूर्ण जाल्लें आसा. 10% उरता ते येणाऱ्या कालावधीन हांव पूर्ण करतलों. गोंयचे रस्तो आतां हांवें सांगलो गोंयचे रस्तो भाऊच्या आशिर्वादान तो जालो. स्मशानभुमीचेर जाणारा विषय तो तुमकां सांगलो हांवें कित्या खातीर जाणारा तो. कावुर्सा येथे स्मशानभूमी ही जी स्मशानभूमी आसा अंडर पायपलायन आसा. खंयच्याय टायमार ह्या स्मशानभूमीचे टेंडर फ्लोट जावपाची शक्यता आसा. भाऊ कडल्यान प्रायोरिटी लेटर घेवन RDA डिपार्टमेंटान तेजें काम चालू आसा. मदल्या कामात ते SRA आनी हितून त्यांचो स्टाफ डिप्लॉय केला नंतर ह्या कामाक मातशें उशीर जाल्लो आसा पूण हें काम जातलें. पुनरुत्थान समितीच्या मार्फत ह्या देवळाचें काम पूर्ण करप अशें एक हांवें म्हटलेलें. देवळाचे कमिटीनी गांवकारांच्या ते आमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणजे दुदान साखर म्हणटा तशें देवळाचेंय काम जालें आनी एक सुशोभीकरणूय जालें. त्यामुळे एक दुग्ध समिती आसा. आमदार गणेश गांवकर यांच्या मार्गदर्शनाखाली आमची जी पंचायत आसा ही बऱ्या प्रकारे काम करता. मदींच एक मोठो विशय जालो की तो बी हांव थोडोसो स्पश्टीकरण करता की कोण तरी एक सेक्रेटरी येयलो आनी ताणें कितें तरी अफरातफर केली. हांगा बसलेल्या पंचांनी पयशे खाल्ले म्हणून कोण तरी येवन भाड्याचो ट्रक थंय बोवाळ घालपाक लागलो. हांव तुमकां ह्या देवा फुडें सांगता हे सगळे जे पंच आसा हांगा बसलेले आसा प्रामाणीक पंच आसा. एकटोय मनीस अशें म्हणना की म्हाका कितें तरी मेळपाक जाय म्हणून. म्हाजें काम जावंक जाय म्हणून ते मिटिंगेक झगडटा. म्हाजें काम जावंक जाय म्हणून मिटिंगेक झगडटा. पयशे जाय म्हणून कोण झगडना. अशा प्रकारे ही पंचायत एक निश्ठेन आनी हे काम करता. भाऊच्या मार्गदर्शनाखाली हांव सरते शेवटी इतलेंच म्हणटा की तुमच्या फुडें सगळो आलेख दवरला हांवें. जी कामां जाल्या जी उरल्या ती बी जातली तितून कांयच म्हाका दुबाव ना. पूण हो आलेख जो आसा तुमी लक्षात घेवन तुमच्या येणाऱ्या कालावधीत तुमची कितें जबाबदारी आसा तुमी वळखचे. म्हाका मुजरत आयोजकांनी हांगासर 2 शब्द उलोवपाक दिल्या बद्दल हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. खास करून इंजिनियर आसा तांकां